मॉर्निंग IT फॅमिली. आय होप तुम सगळी बरे आहे आणि आम्ही बरे आहे. अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि आयज असे 26 जून आणि काल हांवें ब्लॉग आयला ना मुगे एक दीस ब्लॉग येना मातशें ताका लागून ओके. आणि काल म्हणटा मुगे पांय हेसलो उसळटाले पयर राती कडेन 3 o'clock अशी उठले हांव मदें आनी तेन्ना बाबाय उठलो फीड घेवपा जाय म्हणून. आनी मुगेलो पांय हितूलो उसळटा आनी काल दिसभर मुगे पांय उसळटा कितकोन तो खबर ना म्हाका. मागीर ती बँडेज करून दवरलो आनी आतां मागीर सांजे म्हळ्यार जालें मागीर मातशें बेटर जालें. सो आनी हेंचे गलू येयला गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग. येस गुड मॉर्निंग. ओके गलूनी गुड मॉर्निंग म्हणलें तुमकां. आनी आतां आनी आयज मुगे भयणीगे बर्थडे ओके. आनी आमी बारकेलें सेलेब्रेशन करतलीं हिंगा कित्याक आफ्टरनून म्हणटा ते आपल्या फ्रेंड्सां बरोबर लंचा वयतालें. इवनींग कितें करतलींच कितें एक्चुली भायर मामा म्हणटाले भायर सावन कितें ऑर्डर करुया. मागीर भायल्यान नाका कित्याक आमी बीन हांव अवॉयड करता भायलें खावपा. ते लास्ट विका डॉक्टरा पर्यंत केन्ना गेलें तेन्ना खायलोलें फ्रायड रायसाक. सो मागीर नाका भायलें नाका कितें चोया म्हणून ओके करुया ओके. आनी आतां सद्या हांव रांदपा वयता. 10:30 जालें आतां. ब्रेकफास्ट बीन न्हिदोळू जाला आमगेलो. आनी बाबा आहा तो आपल्यागे रॉकिंग चॅराचेर आहा तो न्हीद बी काडून उठलो ओके. आनी आतां रांदपा वयता. रायस आनी दाळू कोता बेश्टी दिशी हें घालून कितें म्हणटा ती दुदो घालून हय कोंकण दुदो तो घालून दाळ कोता ओके. आनी मागीर मेळटा सद्या पयलीं फुगोवंक घालता दाळ हाफ एन आवर एटलीस्ट हाफ एन आवर चना दाळ आहा न्हू ती घालता ती फुगोवंक घालता पयलीं आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके. हिचे दाळ हांवें घायल्या फुगोवंक घायल्या आनी दाळा आयलोलो गेले ती भयणी भायर सरले. सो हेचो चिकन हें म्हणटा घालूं गेलें तेगे आतां करपा जाय. आनी आमकां चिकन सांजचें करपाक आनी टोमॅटो बीन घेवन तो समजा टोमॅटो हाडलो आमगेली अशी म्हणून ओके. हें चिकन तें आतां हांव वॉश करून बीन दवरता पयलीं. हांव रांदपा म्हणून गेलो न्हू आनी बाबा थिंग गायलो तो अशें रडपाक लागलो तेकाच न्हिदयता तशी जाता. मागीर कितें काम करपा लागलें पडटा वय वय तो अशें रडपाक लागलो. आनी गलूय गेला दाडा बारा कित्याक ती रोखडी येतो म्हण मागीर हांवें म्हणलें तेकाय व्हर म्हण घरा कडेन तिंका स्विटी तांकां मेळपाक कित्याक जाय टायम जालो गेले नाय न्हू आमी ते सायडीन. सो तें वयलें राजा ताका लागून मागीर रोखड्या ताका बेजार येता न्हू घालूंक भितर रावन न्हू. सो ताका धाडा जाय ताकाय वरांनी हाड म्हण मातशें. सो तें येतलें रोखडी येस रेजा जवळ आपण ओके. आनी मागीर मेळटा तुमकां एक पयलीं चोयता हेका न्हीद घालता आनी मागीर वयता रांदपाक कितें करपा आहा तें मुगेलें ओके. फ्रेंड्स हेंचे बाबा आतां न्हीद घायला आनी 12 जावपायले 5 मिनटां आहाय 12 ओके. आनी तेन्ना म्हणल्यार हांव मुगे रांदपाक वता. दाळ म्हणटा फुगोवंक आयलो न्हू ती आतां सद्या कुकरान घालता तें फ्रिजांतलो काडपाक जाय आतां अशें थोडोसो तो इल्लोसो करपाचो. आनी चिकन म्हणटा तें मॅरिनेट कोता आनी न्हिदोता आनी गलोकेलेंय करपाचें म्हाका ओके. आनी मागीर मेळटा हेची दाळ करपाक दाळ आनी तो हें कट करून आनी तितून हळदी घायला आनी मीठ घायला. ती आतां एक 4-5 सिटी काडटा पयलीं तेजी तेन्ना म्हळ्यार ऑनियन बीन कट करपा आहा तें करता. हाय फ्रेंड्स येदोळसान आतां मेळटा तुमकां. आनी आमगे रांदून बी जाल्लें आनी हांवें लंचूय केलो. आतां 2:30 जावपायलें आनी बाय 1:30 म्हणल्यार हांवें लंच केलो कित्याक बाबा उठलोलो तो हेट म्हणून बेगीन जेवण काड मागीर कित्याक एवरीडे लेट जाता म्हाका 2:30 इवन 3 o'clock पासून जाता. ताका लागून म्हाका आतां चितिला कालसान चितिला एक्चुली काल बी हांवें बेगीन जेवलोलें. सो चितिला एटलिस्ट बाय 1:30 पूण हांव जेवपाक ट्राय करता म्हण लेट जाता न्हू मागीर. आनी डिनर 8:30 पासून चोवपाचो कितकोन जाता तें स्टार्ट केलां कालसान. इवनींग म्हणटा एक टायम ओके जाता त्या बाबा तेन्ना मागीर न्हावलो म्हणटा तो न्हिदता न्हू मागीर लेट न्हिदता तो. सो म्हळ्यार मातशें डिनर मातशें बेगीन रेडी करूंक पडटलो कित्याक एक पट्टो न्हावयलो न्हू ताका हांव जाय पडटा थिंगा तो सोडा मागीर बेश्टो मागीर हें करता न्हिदपाक आराम करपा लागता नाल्यार. सो कितकोन जाता तें बट टायम टू टायम करपा जाय म्हाका कित्याक भायलें कांय आमी चड कांय खायनाय आनी एटलिस्ट सारकें एक हेल्दी जेवण जेवता तें पूण सारकें टायमार जाल्यार बरें जाता न्हू. सो ट्राय करतलें. आनी आतां बाबा न्हिदला
आतां न्हिदून येयलें तेका आनी हांव वयता न्हिदपाक. आनी लंच सामकें सिंपल आहलोलो. रायस केल्लो, दाळ आनी कितें म्हणटा तें एग बॉयल केलोली 2 खायले. आनी आतां चिकन पुलाव आनी चिकन आतां इवनिंग करतलें. हय एक्चुअली पयलीं फ्रायड रायस करपा आहलो हांवें. मागीर मामा म्हणपा लागलो काय बाबा बरें मागीर जायना न्हू ते पाटी आनी ती बी कामां वयता. सो हांवें ताका लागून म्हणलो तें हांवें हिंगा करता म्हूण. तूं मागीर सोमती कामासून मागीर न्हांवन बीन यो म्हूण मागीर हिंगा. आनी ते थिंगासर पावसाकूय लागून मागीर वच यो जायना न्हू. ताका लागून मागीर तें हिंगासर म्हणटकूच हिंगा करया म्हूण मागीर हांवें काय करपा पुलाव आनी चिकन करपाचो. चिकन नाडान हाडिलां सगळें. ते आतां मॅरिनेट केलां. जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी हें लायन दवरला फ्रिजान दवरला. ओके आनी मागीर मागीर तुमकां आतां हांव बी मातशें मुगे दोळ्याचो हें जालो हेचो दुखता हें न्हिदीर. हांव मातशें न्हिदता तो न्हिदलो आसतना. ओके सो मागीर मेळटा तुमकां. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. इट्स आतां 6 o'clock जालें आनी बाबा बी न्हावयलो न्हिदोळ. आनी आतां हांव रांदपाची तयारी करता. पुलाव आनी चिकन आनी सलाड करपाचें. ओके पुलाव म्हणटा मागीर करता. पयलीं चिकन करता. हेतून मॅरिनेट करून दवरलें फ्रिजान दवरलो न्हू तें आतां भायर काडलां. ओके आनी रेड चिकन करपाचें आनी मसाला बी मामान वांटून धाडलेलो हेतून आफ्टरनून ते मॉर्निंग वांटलेलो कामां वचनी पयलीं. ते म्हणपा लागलो तुका आनी कितें त्रास जाय म्हण बेश्टें. ताका लागून तें वांटून धाडलां. बेश्टें मागीर ऑनियन टोमॅटो करून फोडणो घालून तें हांव आतां करता. ओके हें चिकन जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी मीठ घालून हांवें दवरलो तें. आनी हेचे मसाला रेड चिकनाक. आनी आतां ऑनियन टोमॅटो कट करता. ऑनियन आनी टोमॅटो कट केला हांवें. आनी हळदी बीन दवरली तेल घालता. तेल ऑलिव्ह ऑयल घालना बेश्टें कुकींग ऑयलूय घालता. जालें म्हणटकच बेश्टें सिंपल घालपा हें करपाचें. ताका फोडणो घालपाचें आनी तो मसाला घालपाचो. जाल्यार मामान सगळें रेडी करून दवरलो आनी सो फ्रेंड्स मागीर ऑलमोस्ट रेडी जालें रांदून. चिकन म्हणटो जालें आनी पुलाव शिजता तो ऑलमोस्ट सोंपा येयला. आनी बाबा जागता न्हिदला. आतां 7:15 जाली. ताका आतां न्हिदयलो. तो म्हाका रावतालो न्हिदपाक. ताका लागून मागीर ताका मातशें फीट केलें आनी मागीर तो न्हिदलो आतां. आनी मागीर उठल्या पुरो केक कट करता ना कित्याक एक्चुअली तो तेगे न्हिदपा टायम आसता न्हू. सो म्हाका दिसना तो आनी केक कट करपा टायमार उठ्ठो म्हूण. आनी हांवें म्हगे भयणी एक केक ऑर्डर केल्या हांगा. ते आमगे शिरीन बेक्स आमगे बिल्डिंगान आहा न्हू ताका सांगलेलें केक करपाक. सो ती हांव मागीर हाडपा वयतलें. आनी हय तेगे फेवरेट पांडा ती केल्या. ओके एवरी इयर ताका दिताय आमी केक. आनी तें आसून म्हाका मातशें जायतें हेल्प जाता. इवन प्रेग्नन्सी टायमार बी तें आहलो न्हू मातशें बरें न्हू. सो म्हाका जायतें हेल्प जालें. इवन आतांय बीन हें आसता म्हूण मातशें बरें जाता म्हाका. आनी सॅलड करपा लागलो म्हगेलें तें मागीर कोता म्हणल्यार ती मामा म्हणपा लागलें आपूण कोता म्हणून येवन ती न्हांवन बीन येतो आतां. ओके सॅलडा घालपा तें ड्रेसींग रेडी केलां ते चिली बीन लेमन ज्यूस बीन तो काय म्हाका तेश कोन्न बरो लागता. सो हांवें तो करून दवरला. ओके आनी पुलाव जाल म्हणटकीर उदकूय दवरलां तापा. सो मागीर न्हांवता आनी मागीर मेळटा तुमकां रेडी जावन सोमतें. आनी बाबाकूय रेडी करपा इन केस तो उठलो जाल्यार चोया कितकोन सिट्युएशन कितको आहा तें. ओके आनी मागीर मेळटा. सो फ्रेंड्स इथे आमी रेडी जाली बेगीन त्या बाबागे न्हिदपा टायम जालो हा. सो ताका लागून हांव चिंतलें पयलीं केक कट करता म्हूण. आनी गडबडीन सगळें जालेंच. आनी हेचो केक आनी एक केक आहा. दोनी आतां मागीर केक कट कोताय पयलीं आनी मागीर मेळटा तुमकां. गलूच आपल्या हाड हापोवपा सगळ्यांची. सो आमी आतां केक कट कोताय आनी गलू हेंचो. गलू तूं बी वच थिंगा चल. ओके 1 2 3. हॅपी बर्थडे टू यू. हॅपी बर्थडे टू यू. हॅपी बर्थडे डियर माशू. हॅपी बर्थडे टू येस गलू. Good Lord bless you. May the good Lord bless you.
May the good Lord bless you. Hi, Budush. Yo, go. Hi, Budush. Yo, galing yo. Mama, nice ko da. Okay, चल. गलू ऐसे बहुत है. सो फ्रेंड्स इथे आम्ही केक बिन कट केली आणि चेंज केले बाबा गेले चेंज केलं आहे. ओके आता आम्ही जेवपाक होते. पुलाव चिकन खाते पहिले गलू जेवण घालतो. ओके फ्रेंड्स आम्ही डिनर बीन केलो जेवले बीन आणि केक बीन हायली सगळे केक बी बरी हालवली आणि मामा ती गेली मग केले सेलिब्रेशन केलं मी ते ॲक्च्युली कोणा म्हणटाले आपल्याला आणि मामा ती भायर पाय म्हणटली वेस्टर्न बीन सांगतालो डिनरा या म्हण भायर बट बाबा लागून मागीर हांवें म्हणलें नाका म्हूण कित्याक आतां पावसूय बी पडटा न्हू सो ताका बारकें आसता मातशें घेनूय वचपाक बरें दिसना रातचें बीन आनी पावसा लागून चड करून आनी मागीर मातशें व्हडलें जालें म्हणटा मागीर चोवपाचें आफ्टर 6 months बीन ताका लागून हांवें म्हणलें नाका म्हणलें तें आनी सो बारकेलें सेलिब्रेशन आमी केलें आनी बाबा रावलो बरो न्हिदनासतना हरशीं नाल्यार तेगे न्हिदपा टायम तो नाल्यार केसो न्हिदना पयलीं ताका न्हिदयतालें न्हांवन बीन मागीर हांव रांदता न्हू तेन्ना फीट बी करून दवरलो ताका केसो न्हिदनालो मागीर आसूं आनी आयज म्हाका रियलायज जालें की बाबा कितू फास्ट व्हडलें जाता काय म्हूण कित्याक न्हू ताका क्लोजूय जायना जालें तेगेलें जे आमी ताका वॉक ओवराक गेलोले बॅप्टिजमाक पयलीं ते गेले ते ताका फिटूय जायना सो आतां तें चोवपाचें 3-4 बरें न्यूज आनी एक टायम गायलें सगळे एक टायम गायलोले आनी आनी घालूंक जाय तें आतां कोणाक दिवपा बसून अशें करून हें दिसता की ओके बाबा फुडें जालो म्हूण मामा तें सांगता कितू फास्ट ऑल जाता गाय म्हण भुरगीं सो तें कोणाकूय दिवपा जाय मागीर कित्याक तें एकूच टायम गायला आनी आनी गायलेलें सामकें तेका लागून आनी दुसरें आहाय तें मातशें व्हडलें जाताय तेका क्लोथ्स आतां घेवपा जाय तेका चोवपा जाय वचपाक केन्ना टायम मेळटा तेन्ना इतलें वचपाचें ना जाल्यार ऑनलायन हेचेर फर्स्ट क्रायचेर चोवपाचें घेवपाक आहाय ते कडेन ना न्हू क्लोथ्स भरपूर आहाय ते कडेन आनी बट आतां मातशें व्हडलें जाताय तेका आहाय तें आतां घालपा सारकें कांय ना अशें तेका ओके कित्याक आमी बी मातशें खंय वचनाय न्हू भायर बीन सोनाय सो ताका लागून मातशें प्रॉब्लम जाता इवन रोम्पर्स बीन आहाय तेगे पापान US धाडलो चोय ते आहाय बट ते मातशें व्हडले आहाय 6 monthsचे बीन घालपा तेश कोन्न अशें इवन ती आमगे फ्रेंड्स येयलो न्हू दुबयसान न्हू तेमी बी रोम्पर हाडलो आहाय ते बी मातशें व्हडले ते बी 6 monthsचे घालपाचें सो आतां चोवपा येयले सारकें फाल तेगे कबडां चोवपा येय म्हाका क्लोथ्स तेगेले मागीर आयज गायलोलो तो बीन गिफ्ट दिलो तेका बाबाक सो तो बीन तो गायलो तेका आनी जालें हेंचें बारकेलें सेलिब्रेशन करून आमगेलें आनी कितें सांगपाक जालें आतां वयता न्हिदपा बाबा आतां न्हिदलोच तेका न्हिदयलो आनी हांवें म्हणलें चल लास्टाक एंडींग येतो म्हणून म्हणजे सगळें जालें म्हणटकूच काम सगळें जालें म्हणटकूच आनी आतां वयता न्हिदपा वयता तो न्हिदलो आसतना ओके सो तुमकां आमगे ब्लॉग लायक जाता जाल्यार प्लीज टू लायक शेअर एंड सब्सक्रायब टू आवर चॅनल आनी कोण न्यू आहाय ती सब्सक्रायब केलें ना जाल्यार प्लीज कराय आनी थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट आनी शिकून तुमी आमकां तुमगेलो मोग दीत रावाय ओके टील देन गुड नायट एंड मोग आसूं बाय.